सुरवातेक आमी गीत घेवया 810 पेज नंबर 5. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो. तुमकां देव बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नाफी आमेन. आमचे पासत मरून पुनर्जीवन जाल्ल्यात सोमयाव जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाल भावा भयणीनो, आयचो विशय जावन आसा मारये भाशेन सेवेंतल्यान देवाचें राज परगटुया. मारयेन सदांच दुसऱ्या सवे बऱ्यो कन्यो आदारल्यो. सगल्या सवे मोगान जियेली. आमी सगल्यांनी आमच्या उतरांनी आनी कन्यांनी दोर दिसा मारये भाशेन सेवेंतल्यान देवाचें राज परगटूंक आमकां कृपा मागुया. पळय भावानो, मारयेन आपल्या जिवितान सेवा चाकरी केली आनी आपले मावशे भयणीक तेची सेवा कोत्ता. सेवा चाकरी आमकां सगल्यांक गरजेची. आमच्या जिवितान एकामेकाक आदार दिवप, दया मोया दाखोवप, हेंच सायडमॅन केलां. तेंच आमी ह्या मिसाचे भेटेन आमी करुया. आयज खेरीतपणी आमी ह्या मिसाचे भेटेन मागता दिनवासणीचे मीस भेटयता सॅम आनी सविना आजवेडो. खेरीतपणी भुरग्याच्या देण्या पासत ती मागता दोनी देवान हे भुरग्याचे देणे तांकां फावो सांग. आनी तेच परी आयज आमी सगल्या आमच्या पवित्र सभेन तरणाटे आसात तांचे पासत आमी मागुया. जावं हे तरणाटे आवय बापायचे देखीन सांग बरें मार्गदर्शन घेवंक ह्या मिसा भेटेन बापाचो आदार मागुया. हे पवित्र 3 फावट परिवाट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. जेसू तुझे उतर आयकूंक वाचूंक आनी याडूंक आमी वेळ करूंक ना आनी भार घेवंक ना म्हूण आमी बोगसणे मागता. सोमया काकूत कर. सोमया गागलूत कर. जेसू तुझ्या उतरा प्रमाणे आमचे जिवीत आमी मांडून हाडूंक ना म्हूण आमी बोगसणे मागता. क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता गागलूत कर. जेसू तुझे उतर आमच्या क्रिस्ती आनी अक्रिस्ती भाव भयणींक परगटूंक आमी उर्बा दाखोवंक ना म्हूण बोगसणे मागता. सोमया काकूत कर. सोमया गागलूत कर. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां बोगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. प्रार्थया. काकडू सारा देवा, आमी भोव ओस्कोत भुरगीं तुजी देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताचे आवयचो उगडास कोत्ताना तेचे विणवणेन आमचे ओस्कोतायेन आमकां बोड दी आनी आमच्या खोटेपणांतली आमकां सुटय म्हूण तुजे लागीं विश्वासान मागता. आमच्या सोमयाव तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्या पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससनांक. आमेन.
बागेवन पावलून कोरीतकारांक बरयलेले पयले चिटीवेले वाचप. भावा भयणीनो, आत्मो मेळ्ळा त्या मनशा कोडे हांव उलयतां तशें तुमचे लागीं म्हज्यान उलोवंक जायना. पूण संवसारी मनशा लागीं कशें क्रिस्ता सोबें तुमी आजून बुरगुल्ली जाल्ल्या पोरी तुमचे कोडे हांव उलयतां. दूद हांवें तुमकां पिवंक दिलां, निबोर जेवण दिवंक ना. कित्याक तसलें जेवण जेवंक तुमच्यान तेन्ना नजो आसलें आनी आजुनूय नजो. कित्याक आजून तुमी संवसारी मनशां कशीं जियेतात. तुमचे मोदें नाटकाय आनी झगडीं वसतात. म्हणटोच तुमी ह्या संवसाराच्या नेमा पोरमोणे जियेवन ह्या संवसाराची मनशां कशीं चलोनात. कित्याक जेन्ना तुमचे मदलो एकलो म्हणटा हांव पावलुचो आनी दुसरो म्हणटा हांव आपोलोचो, तेन्ना ही तुमची चाल संवसारी मनशाची की ना? शेकी मेळून आपोलो कोण आनी पावलू कोण? तुमकां बावार्द दिला ते सेवक आमी. सुमयाच्या देण्या पोरमोणे जण एकलो सेवक जाला. हांवें बी रोयलें, आपोलोन तें शिंपलें, पूण देवान तें वाडयलें. तो रोयता वो शिंपता तो म्हत्वाचो न्हय, पूण वाडयता तो म्हत्वाचो, आनी हो म्हणल्यार देव. रोयता त्या आनी शिंपता त्या मनशा मदें कांय अंतर ना. जण एकल्यान काम केलां त्या पोरमोणे देव ताका मजुरी दितलो. खरेंच आमी देवाचे सहकारी, तुमी देवाचें शेत आनी देवाची इमारत. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब, जी पोरसां देवान विचून काडल्या ती खरेंच बागी. सगळीं म्हणुया, जी पोरसां देवान विचून काडल्या ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराक आपलो देव म्हूण ओळखता ती पोरसां बागी. असले पोरचेक आपलें दायज करून ताणें विचून काडल्या. स्वर्गांत धांवन सर्वेस्पोर नदर घालता. सगळे मनशाकुळ ताच्या मुर्यांत आसा. जबाब, जी पोरसां देवान विचून काडल्या ती खरेंच बागी. प्रितुमीर जियेतात तितल्याचेरूय आपल्या तिकाणांत धांवन तो दिश्ट घालता. ताची सगळ्याची काळजां आकारता आनी सगल्यो ताच्यो कन्यो बरो ओळखता तो तोच. जबाब, जी पोरसां देवान विचून काडल्या ती खरेंच बागी. आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवनूच आसा. ताचे भायर आमकां आदार ना, राखण ना. ताचे सवें काळजाक संतोश भोगता. ताच्या पवित्र नांवाचेर आमी पातयेवन रावता. जबाब, जी पोरसां देवान विचून काडल्या ती खरेंच बागी. सगळीं उबी रावुया. सर्वेस्पराक जोयसो, सर्वेस्पराक जोयसो, सर्वेस्पराक जोयसो, सर्वेस्पराक जोयसो. गरिबांक बरी खबर दिवंक, कैद्यांक सुटका परगटूंक ताणें म्हाका धाडला. सर्वेस्पराक जोयसो, सर्वेस्पराक जोयसो, सर्वेस्पराक जोयसो, सर्वेस्पराक जोयसो.
सर्वेस्पर तुमचे सोफे आसू तुमचे सवे आसू लोका परमणे जेसू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान महिमा तुका सौम्या देवस्थानांतलो काडून जेसू शिमावच्या घरा गेलो. शिमावची सासू मोठ्या जोरान आसली आनी ताणें तेच्या पासत ताका विनोद केली. तेचेर उडो घालून ताणें जोराक हुकूम घालो आनी तेचो जोर पडलो आनी रोकडीच उठून ती तांचो परामर्श करूंक लागली. दीस दारीर पडल्या उपरांत जिन्सा भासाचे भोलिकारांक ताचे सोयशी हाडली आनी एकल्याचेर हात धरून ताणें तांकां बोरी केली. जायत्या जाणांन वेले देंवसार काडले आनी ते बोब मारून म्हणटाले तूं देवाचो पूत आनी आपूण देवान मागलोलो म्हूण ते जाणो आसलो देखून ताणें तांकां बोबाट केली आनी उलोवंक दिलें ना. उजवाडटूच भायर सरून तो एक सुरेश सुवातेर गेलो. लोक ताका सोदीत सोदीत तो आसलो थंय आयलो आनी आपणाक सोडून वचूं नाका म्हूण राव म्हूण ती परतताली. पूण ताणें तांकां म्हटलें देवाचे राजाचे शिव वर्तमान हेरा गांवांनी हांवें परगटूंक जाय तर ह्याच पासत म्हाका धाडला. आनी जित्याच्या देवस्थानांनी तो भाशण करीत आसलो. जेसू क्रिस्ताचे शिव वर्तमानी वाकानी तुका क्रिस्ता पयली भावानो एक आवय आपल्या पुताक बरे भाशेन वागयता. जेन्ना तो ल्हान आसलो तेन्ना तिचो घरकार सोंपलोलो. ह्या पुताक आपलो मोग दिवन आपल्या जिवितान जायतो त्याग कोत्ता. जावं लोकांच्या घरा वचून काम करून ह्या पुताक वयर काडटा. फावो ते वस्तू त्या पुताक दिता. बरें मार्गदर्शन दिता. मागण्यांतल्यान हो कुटुंब वाडटा आनी अशें एक तरणाटो कसो तो फोलेर कसो आनी तेच परी सानवायेन भरलेलो कित्याक ताका बरी शिक्षक दिल्ले आनी ह्या पासत एक तरणाटो कसो आवयच्या सांगाता बरे भाशेन तो वाडटा आनी उपरांत नोकरेक वेता. बरी नोकरी मेवल्या उपरांत म्हयन्याच्या म्हयन्या ताची सॅलरी आवयच्या हातान तो घालता. कित्याक म्हज्या आवयन म्हजे पासत जायते पयशे मोडल्या जेवणा खाणांक आनी ह्या पासत जेन्ना तो तरणाटो कसो मागीर उपरांत तो लग्न जाता आनी लग्न जाल्या उपरांत आपले घरकान्नीक अशें म्हणटा म्हजे आवयन म्हजे पासत जायतो त्याग केला हिंगा थिंगा वावर करून आनी आतां तिका रेस्ट जायी आनी ह्या पासत तुवें म्हजे आवयचो मोग करूंक जाय आनी तिका सगळ्या वेळार तुवें तिका जेवण दिवन बरो भाशेन परामर्श करूंक जाय. जेन्ना हांव कामाक वेता पळय तेन्ना आनी खरें म्हटल्यार ताची घरकान ह्या आवयक बरे भाशेन तेचो परामर्श कोत्ता. वेळार तिका जेवण दिता. वेळार तिका तेचे लागीं उलयता. तेची कापडां धुवता आनी बरे भाशेन निगा घेता. आनी पूत सांजच्या वेळार येयल्या उपरांत ही आवय आपल्या पुताक सांगता म्हजी सून कितली बरी आनी पूत कुशाल जाता आनी सांजच्या वेळार केन्नाच ती विसरना. रोजाराचे मागणे सगळी बरोबर मागणे कोत्ता आनी हो कुटुंब खेरीत सेवे चाकरेचो जाता. आमी पळयता हो कुटुंब सुने वरवीं सेवा चाकरी जी आवयन केली तीच ती कोत्ता आनी हे तरेन हो कुटुंब मजबूत जाता. मोगाल बाबडेनो आयच्या शिव वर्तमान पळयलां कशे भाशेन जेन्ना पेद्रूची सासू बरी ना जाता तेन्ना
जेसू तांच्या घरा येता आनी मागणे कोत्ता हुकूम घालता आनी ही सासू तेचो जोर पडटा आनी ती सेवा चाकरी कोत्ता आनी खरेंचपणी आमच्यान पूण म्हणूंक जाता की सेवा चाकरी आमच्यान जिवितान गरजेची जेजून सेवा चाकरी केली आमचे मदें येवन जेजू सेवे चाकरेचो मनीस जालो तेचे आवयचेर तर आमी नदर मारी जाल्यार मारिया सेवे चाकरेंतल्यान ती जेजू गोवाय जाली ते भाशेन आमी सगळीं जावं भुरगीं जावं जाणटीं जावं नेणटीं सगळीं आमी सेवा चाकरी करून हे तरेन देवाच्या आनंदाक आमी मोहिमा दिवंक देवाक दिनवासूंक आनी ह्या पासत ह्या मंदिरांत तर आमी आसा देवाक दिनवासूंक सगळीं आमी घुडेक आंगना पूण आमी आमच्या घरान आमी सेवा चाकरी एकामेकाची कोत्ता उदी करून आमच्या जाणट्याची सेवा चाकरी म्हटल्यार जाणट्याची जावं घरान रांदप जावं घोडेक आमी नोकरी कोत्ता तर ह्या वरवीं आमी सेवा चाकरी देवाक खरेंचपणी आवडटा जेन्ना आमी सेवा चाकरेचे नमुणे आमी जावया आनी जेजूक आमी गोवाय जावया तर भयण भावानो आयज आमच्या समाजान घोडेक भोव थोड्यो सुनो आसतल्यो ज्यो सेवा चाकरी कोत्ता थोड्यो घोडेक आपले सासूमांयक बरे भाशेन लेखिना पूण जे पळय सेवा कोत्ता तांकां आमची सेवा कित्याक जेजू भाशेन तांचें जिवीत ताणें आपलायलां कित्याक नाजरेचो कुटूंब सेवेचो आनी नाजराच्या कुटुंबान आमी पळयता सेवा चाकरी बरोबर काम कोत्ता बरोबर मागणें कोत्ता बरोबर उलयता आनी नाजराचो घराबो मजबूत जाता ते भाशेन आमचें कुटूंब मजबूत जावंक जाय मागणें तर ना जाल्यार आमच्यान कांयच करूंक जायना मागणें जावन आसा एक हातियार जेजू कसलोय वार कोत्ताना पयलो मागणें कोत्तालो एक तरी सुवातेर वचोन बापा कडेन तो उलयतालो कसलो वार आपणाक बापान दिला तो पदवेन तो कोत्तालो आनी हे तरेन आमी पळयता जिन्सा तरेची पिड्या रोग जेजू बरो कोत्ता हेचेशी वर्तमान जिन्सा तरेचो रोग आनी जेजू हात लायल्यार हुकूम घातल्यार बरी जाताली हुकूम घातल्यार थंड जाताली मनशां शांत जाताली ते भाशेन आमी शांत जावया आमच्या काळजान राग दुस्मानकाय वेगळोचार फुटींगपण असलें सोडून आमी सेवा चाकरेची जावया आनी जेजू लागीं मागुया आनी सायडमायाची विनंतीन सगळीं आमी आस्त्या तोंडान एकामेकाची सेवा करूंक ह्या संवसारान आमी सदांच शेना आमची जाणटीं आसा तांची उदीक निगा घेवन आमचो मोग आमची वेंग तांकां भेटोवंक उदीक आमी जेजूची गोवाय जातल्या तर सायडमायची विनवणीन बोमगाल माई तुज्या आसऱ्या आमी काल आसा तर आमकां सगळ्या वायटांतली निवार सगळ्या आमच्या तरणाट्यांक तुज्या गोपान दवर आनी तांकां सदांच बरी बुद्ध दिवंक मागीर तूं आदार दी हें करूंक आमकां मारयेचो आनी जेजूचो आशिर्वाद मागुया गाना तोयरेच्या वेळार आमी गीत घेवया C1 पेज नंबर 28. Tu baru sorves porak betuya amche dole ubaru eva vauru poloya amche kali subaru deva kalsak meluya tajamo kasar kozau kamzo mugvo puya dunia tujas bore pona Ata unia soryadana Satli robri satamka Jivit diupikana piuna Amche dona tu barum sorves porak betuya Amche dole ubarum deva vauru poloya आमचे काली सुबारून देवा कालसाक मेलुया ताच्या मोगा सारको जावंक आमचो मोग भोगुया मोच्या बाबडेनो मोचे आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवपाक मानता असलें जावन मागात
हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नक्याक सुबेच्या दवाक सर्वीस पोर मानून घेवंक. देवा आमच्या मोगाल बापा, तुझ्या एकल्याच पुताची आवयचो भक्तीन उगडास कोत काडून आनी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमी तुका मानता तसलें बलिदान सदांच जावंक निर्मी म्हूण मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारताव. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी शासनाचे देवा, सर काले सरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो कायदो दिसो आनी आमच्या फायद्याचो निती आंकवार मारेक आमी नोमान कोत्ताना एकाच ताळ्यान आमी तुका वखणटा. तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगट्टा. आपल्या आंकवारपणाची उडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी शासनाक प्रकाश तेणे संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेश देवदूत आनी सरी सगळो दरबार तुजी तोर महिमा वखणटात. तांची सांगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबालाचो सर्वेस पोतो स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. ओ स्वर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवान येता ताका सोय. ओ स्वर्गी तुका सोय सोय. बापाक रस पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची चोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इथेणी पवित्र करून मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोबया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश्ट मरोंक सुसुंगवेच्या आदी ताणें उणो घेतलो. तुका दिनवासून मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, वो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नोफें दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतले पियात. ही मोच्या रोगताची काल्स नोफे आनी सासणी कराचे रगत पातकांचे भोगसण मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत भारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. पवर्ताचो गूट परगोटुया. सोम्याची आमी उडो खाताव आनी एकाच इतले पियेताव. तितले पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगोटाव. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यार व्यक्ताय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक के पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरे आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी बरगराबर ते एका प्रतिमोगान व्हडय. पुनरुज्जीवनपणाचो बरवासूर मेल्यात ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां निश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसडीत मुखार मोडपणे फाव कर. आमा समेस्ताची दया कर मागता. कुवार मारी देवाची माई सांगाती ते चपोती बागींचे बागयत दोमदुतांनी सरकाली तुका मानवल्या ते सगळ्या भक्तार बर शासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्या जेजूर हुई त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पोफेत आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंतन आणि वैभव तुका सासनाच्या ससनांक आमेन. मारिया सेवे चाकरेंतल्यान जेजूची गोवाय जाली. आमी जेजूचे गोवाय जातले जाल्यार जेजूचे परगटणार जातले जाल्यार आमी आमच्या जिवितान सेवा चाकरी आमी करूंक जाय. जावं ल्हान व्हड सगळीं आमी देवान आमच्या हातान जबाबदारी घातलेली आसा तो वावर आमी करूंक आनी हे तरेन देवाची आमी खुशी करूंक मारयान केल्या तशी तर जेन सुकले मागणे आमी म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राय आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तारणेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितान सवस काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू कृष्ण बरवंशानात रेखतांव तर आमकां तुज्या उदार ककुतेन सर पातकांनी सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोमदुतांक म्हळें तुमकां शांत दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या वाडते दीस घाल आनी तुजी खुशी परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोमयाची शांती सुद्दां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिले संवसाराचे पाप कातेले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप कातेले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप कातेले आमकां शांती दी. सोमया जेजू क्रिस्ता तुजे कुडो रगतां सिंग येता जट्ट्यार कांय खा साडीना सांग पूण तुजे काकुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी नकत दिवं. जेजू म्हणटा हांव सेवा घेवंक न्हय पूण सेवा करूंक आयला. सगळी जिनसां तरेन जेजून सेवा केली. पिडेवतांक बरी केली. देंवचार काडले. तो जेजू हो क्रिस्त येवण्याच्या रुपान आसा ते जेवणा पयल्यान ती सगळी सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. ओत्मी कुमन्याचे मागणे. म्हज्या जेजू बो पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत यो म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोशिलो कोटसुरू केदीच म्हाका निर्विनाका. आमेन. प्रार्थया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाल बापा भाग्योत आंकवार मारेचो उगडास करून सर्गीचे जिवीत तल्या जेवणान आमी वांटो घेतला. तेच आंकवार मारेचे आनी सगळ्या तुज्या भक्तांच्या सांगाता सासणाच्या जेवणाक वांटो घेवंक आमकां पावय म्हूण आमी खालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आशिर्वाद घालून. आमेन.
वचून येयात जेजू क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गीत घेऊया T26 पेज नंबर 215. Maria mai curpeci, cotau sol moleni. Maria mai Jesusi, Maria mai moci, Maria mai curpeci, cotau sol moleni. Maria mai Jesusi, Maria mai moci. Budulog tu sena, kansan mo siya momda, mowa bordi gosan, Sibir mo siya kiloita, moga chimay moji.